पश्चिम बंगालचे मुख्यमंत्री ममता बॅनर्जी बिरेस्तारा सांजे गोंयांत पावली. विमानतळाचेर पुलिसांचो कडक बंदोबस्त आशिल्लो. ममता बॅनर्जी शुक्रारा आनी शेनवारा अशे दोन दिसांच्या गोंय भेटेर आसा. ह्या दोन दिसांच्या भेटी दरम्यान पक्षाचे कार्यकर्ते, नुस्तेकार तशेंच हेर मळावेल्या लोकां बरोबर ती बसका घेतली आनी कांय धर्मीक स्थळांक ती भेट दितली. ममता बॅनर्जी येवचे आदींच महामार्गार कितलेशेच कडेन पयलींच जय श्रीराम बरयल्ले होर्डिंग रस्त्यांत राहिल्ले दिसून आयले. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को.